आमच्या बाप्पान आमकां पळयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठायल्या. बाबणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बाबणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. देव कृपा दिवं. बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे असो आणि तुमचे सवे असो. मुघल भाव बहिणीनो, सो मनीस देवाचे आपोवणे वळखून घेता तो देवापासून सगळे सोडता. आपोवण्या खातीर आपल्या खुर्च्यान कोरे सोडून तो मनीस गोंयार जाता. आमी आमच्या आपोवण्या सोदता कसले जिवीत जिवूंक करचे. आमच्या कुटुंबीक जिवितान पयलो जागो दिवंक जाय. तुमच्या देवाची आनी तुदवांची बरोबर चाकरी करूंक जायना म्हूण जेसू आमकां शिकयता. देवाच्या मोगा खातीर हे सगळे सोडीत जाल्यार देव तुमकां 100 फावटी अदीक दितलो. म्हजे भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते करी वांटो घेवचे खातीर आमची पाखां पळकून घेवया. आमी सगळे म्हणूया, हांव सोदवेता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हा उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तणाव उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच आंकवार मरे सगळ्या देदूताक आनी भक्ताक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती. सोडवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. प्रार्थूया. देवा आमचे मोगाळ बापा, तुजो मोग करतया. दिसो नासली वर्ती देणी तुवें गोंयार केलाय. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परोस अदीक आमी तुजो मोग करच्यार आमची काळसां तुज्या मोगान भेटय आनी ही बरी आमची आशे भोवती तुवें बसवणली देणी आमकां फावो जावं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं. तो कोरे दे तुजे सोबी पवित्र आत्म्या एक कोणाक जियेता आनी रासो चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. फुडाराच्या पुस्तकांतले वाचन. सर्वेश्वराचो दूत आयलो आनी ओर्फा गांवांत एक सिंधू रुखा पोंदाक बसलो. तो लोक अबिएझरांतल्या जोआसाचो गिदिये तुजो पूत आपलो
सर्वेस्वर आमचे सगळे आसा जाल्यार आतां हे सगळे आमकां कित्याक घडटा? सर्वेस्वरान इजिप्तांतली आमकां भायर काडूंक ना? अशें म्हणून आमचे पुर्वज व्हड व्हड आजापांची खबर आमकां सांगताले. ती सगळी आजापां आतां खंय आसात? सर्वेस्वरान आमकां आतां सोडल्यात आनी मिदियनाच्या ताब्यात केल्यात. हे आयकून सर्वेस्वरान ताचेर नदर मारूंक मेळ्ळें. आतां तुका मेळिल्ल्या बळान वच आनी मिदियनाच्या हातांतलो तूं इस्रायेलाक निमारतलो. तुका घडटा ते वचूंक न्हय, हांवूच न्हय. गिदियनान जाप दिलो, म्हज्या धन्या म्हाका बगस, पूण म्हज्यान कशी इस्रायेलाची सोडवण करूंक जाय? मानासाच्या सगळ्या कुळांमध्ये म्हजे कूळ भोव आसप आनी म्हज्या कुटुंबान हांव निमाणो म्हूण तूं बरें जाणा. सर्वेस्वरान ताका असो जाप दिलो, हांव तुजे बरोबर आसतलो आनी मिदियान एकूच मनीस जाल्ले परी तूं ताचो भस्म करतलो. आनी गिदियनान ताका सांगलें, हांव तुका मानवलो जाल्यार तूं म्हजे कडेन उलयता म्हूण म्हाका एक खुना दी. हांव तुजेशी परतो येता म्हणसर तूं पयस वचूं नाका म्हूण हांव तुजे कडेन मागतां. म्हजें दान हाडून तुजे मुखार दवरतलो. आनी ताणें जाप दिलो, तूं परतो ये पर्यंत हांव रावतां. गिदियनान वचून एक बोकुडलो तयार केलो आनी एक मापाभर पीठ घेवन खिमीर नासलेलो उंडो केलो. ताणें एका पाटल्यान मांस घालें आनी एका आयदनान सोप घालून आनी सगळे सिंदूर रुखा पोंदाक हाडून दवरलो. तो लागीं पावतोच सर्वेस्वराच्या दूतान ताका म्हळें, हे मांस आनी खिमीर नासलेले उंडो घे आनी खडपाचेर दवर आनी तांचेर सोप वत. गिदियनान तशेंच केलें. सर्वेस्वराच्या दूतान आपल्या हातान बडी आसलेली ते घेवन त्या मांसाक आनी खिमीर नासलेल्या उंड्याक लायली. त्या खडपांतलो उजो भायर सरलो आनी ते मांस आनी खिमीर नासलेले उंड्या उज्यांत नासून उडयली. आनी सर्वेस्वराचो दूत ताच्या दोळ्या मुखान बेलो नाश जालो. तेन्ना तो सर्वेस्वराचो दूत म्हूण गिदियनाक गमले आनी ताणें म्हळें, आय सर्वेस्वरा म्हज्या धन्या, हांवें सर्वेस्वराच्या दूताक रूप पळयला. सर्वेस्वरान ताका जाप दिलो, शांती तुका, भिये नाका, तूं मरचो नाय. गिदियनान ते स्वार्थेर सर्वेस्वराक एक वेदी बांदली आनी शांतीदाता सर्वेस्वर अशें तिका नांव दिलें. देवाचे उतरले, देवाचे वडपकार आमचो जबाब सर्वेस्वर आपले परजे शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्वर आपले परजे शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्वर सांगता ते चित दिवन आयकात. खरेच शांतीची खबर देव सांगता. आपले परजे आपल्या भक्तांक सगळ्या काळजान आपणाशी परततल्यान शांती. जबाब सर्वेस्वर आपल्या परजेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक मेंगेन घेतात. विश्वासीपण भुमींतले उजवतले आनी सर्गार्थांव आमचेर देंवतले नितीचो उजवाड. जबाब सर्वेस्वर आपले परजेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्वर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ टिका.
Sorbes Boraxai, Sorbes Boraxai, Sorbes Boraxai, Sorbes Boraxai, Sorbes Boraxai, Sorbes Boraxai. केदे बरे उदारपण आमच्या सोम्या जेजूचे आम्ही ग्रेस जावचे खातीर आपुणूच जालो बरोबर. Sorbes Boraxai, Sorbes Boraxai, Sorbes Boraxai, Sorbes Boraxai, Sorbes Boraxai, Sorbes Boraxai. Antumce sobiasu. Mateo Gormani, Jezus Chrystacie शुभवर्तमान. Moja tuka somia. अध्याय 19 ओळी 23 ते 30. जेजून आपल्या शिष्यांक म्हणले, हांव तुमकां बरें सांगता, ग्रेस सर्गीच्या राज्यांत भितर सरोंक कठीण जातलें. हय, आनीक एक सांगता, ग्रेस ना मनशाक सर्गीच्या राज्यांत भितर सरचे परस उंटाक सुयेच्या ब्रिडांतल्यान वचप अदीक सोंपें. हे आयकून शिस्त थकवले. तांणी म्हणलें, तशें जाल्यार कोणाक तारण मेळटलें? जेजून तांचेर नदर मारून म्हणलें, मनशाक वेगळें जायना, पूण देवा लागीं सगळें जाता. तेन्ना पेद्रू वळलो. तांणी ताका म्हणलें, पळय, आमी सगळें सांगता आनी तुजो पाटलाव केला, तर आमकां कितें मेळटलें? जेजून ताका सांगलें, खरेंच हांव तुमकां सांगता, नव्या संवसारांत मनशाचो पूत आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो तेन्ना म्हजो पाटलाव केला ते तुमी 12 सिंहासनाचेर बसतले आनी इस्रायलाच्या 12 कुळयेचेर अधिकार चलयतले. जाणे म्हज्या नांवा खातीर घरदार, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां, शेतां बायलां सांगल्यात, तो एकाक 100 घेतलो आनी सासणाची जिवीत ताचे दायज जातले. 70 जाणां पयलीं आसा ती निमाणी जातली आनी निमाणी ती पयलीं जातली. जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे Bakani tuka Crystal. गीत घेऊया C11. भेटोयता ही आमची दाना, त्याचबरोबर आमची चिंतना, म्हणतात असली करवर्तना, बोध सौम्या आमची मना, दितात का फुला फळा, बोधलाची शेता मळा, उत्पन्न कोच्या कधी फळा, मागतावा मी तुझी बाळा, भेटोयता ही आमची दाना, त्याचबरोबर आमची चिंतना, म्हणतात असली करवर्तना, बोध सौम्या आमची मना. मुझे भाव बहिणींनो, मुझे आणि तुमचे बलिदान सोपद वेदार देव बापाक मात्र से साव माकार. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या अनाक्य पवित्रतेच्या दबाव सर्वस्फोट मारून घेऊ. पृथ्वीच्या बापा, आमचे हे बलिदान मानून घे. तांदूळ तुझे आणि आमचे मध्ये जीवाचो आणि मोगाचो सांभोळ करता येता. तुवें दिलाय ते तुका भेटो. आमी तुकाच बघूंक निरोमी. कृष्ण आमच्या सौम्या वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं आमची काळसां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बातप सर्वेस्परात आमचे देवाक दिनो आसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोद बेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनो आसूंक फावो हो कायदो विधीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीक तुवें मनशाक दसराय नितीक ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्तां आमच्या सोम्या पडली दोयान ताका सोडयलय ताची उदेशी देव कर आनी सतीचो सगळो गडपार तुजी तोर महिमा वखांता तांचे सांगाती आमचे काळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर सर्ग आनी संसार बला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय बापा करोस तू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझे पवित्र आत्म्या गाडून ही गेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी लोक आपले कुशेन कोश्ट मरून सोसून वेचे आदी ताणे मुंडो घेतलो तुका दिनवासलो तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळे हो तुम्ही सुमेस्त घ्या आनी काया ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पितची तेच कोरी जेवण जातोच ताणे कळस घेतली दुकान नव्यान दिवसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळे तुम्ही सुमेस्त घ्या आनी हातले पिया ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कलराचे येरोग आत्ताचे बक्षोडे मेळच्या तुमचे पासोर आनी सुमेस्त मनशा पासोर ते वारतले ह्या म्हज्या उडासा सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समरपतव तुझे पुनर्जन्मपण आमी परगटतव तुज्या येण्याक आमी अत्रेकतव बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उल्हास करता आनी पोट जिविताचो उंडो आनी ही सुगंधेची काळज तुका समर्पिता तुझे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी लोकोर सेवतल्या आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकताय कर म्हूण आमी नम्रताय मागता सर्वेस्परा आगे पृथ्वीचे स्थापनेचे परिसरेचो उल्हास कर आनी रिवामच्या बाबा बाबा आनी रक्षा करून बाबा आनी सगळ्या आत्मीक वर्गाबरोबर तिका पुनर्जीवनाचो भरोसो मेल्ल्यान त्या मनशा बाबाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टेक मेल्या सुमेस्ता तुजी परजोळी तुमकां पडलो फावो कर आम्हा सुमेस्ताची दया मागता आमकां बरे देवाची मेल्से खातीर भगवानचो सेवेचो पोती भगवंत बरोबर भगवंत भगवंतांचे आणि सर्व काही तुला मानून त्यांना सगळे लोक सासनाच्या सुखात वाढवली त्यांच्या सांगायला तुझी महिमा गावका फावो जेजू ख्रिस्ताच्या उद्धारामुळे त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसूका पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपद वेदार बापा सोडबंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमीन आमची सोडवणाराची आज्ञा म्हणून धरून
दीर घेवूं म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो प्रसाद आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणे पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमीन. सर्वेस्परा स्वर्ग वैद्यांतले आमकां निवार. दया करून ही जिवितांत सवेस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखा आनी आमच्या सुगोणारा जेसू क्रिस्ताचे एलिया आमी परमेश्वरान उतरता तो आमकां तुजे उदारता कृती सोर पाकांतरेक सकय आनी सोर पाकांतरेक वाटाय. कित्याक राजसाठी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सौम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मदूतान म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेत सोर पावताशा दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवट सांबाळ जो जियेताय आनी रासो सोडयता सासनाच्या सासना. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची श्रेणी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीचे जेवणाक आपयला ती सुवाही. सौम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका भावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. वायट स्मरणांत तूं म्हाका वाटन मोनाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोशिया तूं म्हाका फर्मान भोवता सांगाती प्रार्थया. कोणवणे बाप्पा या ख्रिस्त प्रसाद भोवी जेसूचे जिवे संदे खुशी आमी व्हरता. संसार आमकां सो उपकार केलो स्वर्गांत ताची भागीदार आमी जावूं पावूं. हे आमी कळतीपणी मोगतां तुजे पुता जेसूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. सोपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून. आमीन. वाचून या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. संत अंतोनी भोगता पिरगेचे कुळयेच्या तुझ्या ग्रंथार खेळटा बाळ